IIT च्यान आनी मिनिस्ट्री फॉर एनवायरमेंटाचे अंडर सेक्रेटरी येवन जे कुचऱ्या खातीर सुवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो आमी प्रोजेक्ट धाडलेलो आसा 100 crores ते टीम हांगा येयल्ली आज इन्स्पेक्शनाक हांवें ताका जाप केल्ली आसा आनी हांव एक्सप्लेन टू देम वाय वी रिक्वायर दीस एंड दे आर देयर फॉर टुडे एंड टुमोरो एन एंटायर कुचऱ्या ते पळयतले एंड डिसायड ऑन हाव टू गिव अस ग्रांट. सो इट इज अ वेरी गुड इंटरेक्शन आनी वी लूक फॉवर्ड दॅट सेंट्रल गव्हर्मेंट जे 60-40 बेसीस स्कीम आसा फर्स्ट टायम स्टोरेज आमी गोंयांत हाडूंक सोदता. हेजे पयली स्कीम असली कोणें हाडूंक ना. सो होपफुली वी वील फॉलो अप विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी हांव सगळी फॉलो अप करून ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमी हे कुचड्या खातीर एटलिस्ट 200 crore हाडपाचो प्रयत्न आमी करतले. सो आज जो आसा दे कम फॉर प्रिलिमिनरी 100 crores जो आमी प्रपोजल धाडला. सो दे वील गिव अ कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट ऑफ द सिस्टम इन कुचरे एंड हाव वी इंटेंड टू टेक इट फॉरवर्ड. एक्झॅक्टली कितें तें करपाचें ते कितें आसा न्ही NRC अंडर एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचे अंडर फॉर रिन्युवेशन ऑफ रिवर्स तेजो स्कीम इन एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आनी तेजे खातीर आमी जो प्रपोजल जो फर्स्ट फेज चालू केल्ले पूण प्लांट आमी अजून इस्टॅब्लीश करूना. सो स्टेटी कडेन मातशे फंड कमी आसल्या कारणान जी खंय खंय गव्हर्मेंटाची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी आसा ताका हांव टॅप करपाचो प्रयत्न करता. सो 40% आमी घालपाचे 60% सेंट्रलान घालपाचे ही स्कीम आशिल्ली. सो हे कंटिन्युअस फॉलो अप करून आमी हे आज ते इन्स्पेक्शन दवरला एंड वी इंटेंड टू फॉलो अप. सो फर्स्ट फेज 100 crores येवपाचे आसा फॉर प्लांट आनी टेलायड एक्टिविटीज आनी मागीर सेकेंड थर्ड फेज करून आख्खे कुचडे हांवें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्किमी अंडर आमी करपाचो प्रयत्न करता विथ द स्टेट सपोर्ट. सो हो एक आसा. तशेंच कोर्टान आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जे आसा आनी जे सकयले कोर्ट आसा तशेंच करून फॉलो अप करून हांवें एवरी इयर म्हणजे पयलीं 3 नाजाल्यार 2 कोटी येताले. गेल्या वर्सा ह्या वर्सा ऑलमोस्ट 25-30 crores फॉर आमचे कोर्टाक गेल्ले आसा विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM. तितून भितर 60-40 रेशियो आसा. 40% स्टेट 60% सेंटर फॉर अपग्रेडेशन ऑफ कोर्ट्स अशें करून पयर एक इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा. सो कंटिन्युअसली जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आमकां स्कीम कशी मेळूंक शकता तेजेर म्हजें फॉलोअप आसा आनी ते हाडपाचो आमी प्रयत्न करता. सो अशेंच ही एक स्टोरेजीची खातीर अंडर एनवायरमेंट डिपार्टमेंट अंडर नॅशनल रिज्युवेशन मिशन आसा वेर रिवर्स आर पोल्युटेड थंय आसा कित्याक आमचे जे घाण उदक वयता ते ओवरफ्लो जावन न्हंयक वयता. सो ते कमी करपाक जाय हेजे खातीर ही स्कीम आमी प्रयत्न करता हाडपाक कुचड्या खातीर. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.